नमस्कार. आज आम्ही ह्या व्हिडिओत झुणका करची पळूया व झुणको चपाती भाकरी बरोबर खावच्या बरं लागता. झुणका करच्या कामक जाय 1 होड वाटी चण्या पीठ, 2 कांदे, 1 टोमॅटो, 1 वाटी कोथिंबीर पालो, 7-8 वली मिरसांग बारीक कापून घेतली, 1 लहान चमचो गरम मसालो, हळदी पिठो, चवीक मीठ आणि 1 होड चमच्यान तेल. एक आयदनात बेसन घालून घेवका. हे होड चमच्यान 4 चमचे बेसन आसा. हातू भितर थोडे उदक घालून पीठ पातळ करून कालवून घेवचे. पिठात जरा बी गुळी उरचे ना. आम्ही 1 होड पेल्यान उदक घालून हे पातळ पीठ कालवून घेतला. गॅसाचेर कायलीत 1 टेबलस्पून तेल हुनकन घेऊन तातूंत भितर कांदो घालचो आणि कापून दवरिल्ली वली मिरसांग घालची आणि कांदो बरो तांबडो जातपर्यंत भाजून घेवचो. वली मिरसांग थोडी जास्त घालका हो झुणको तीख उरल्या बरं लागता. कांदो बरो करून भाजून जाल की तातूंत भितर हळदी पिठो आणि टोमॅटो घालचे. टोमॅटो जरा मऊ जाल की तातूंत भितर चवी पुरती मीठ घालून घेवचे आणि अर्ध चमचो गरम मसाला घालचो. गरम मसाला जरा भाजून घेवका आणि त्यानंतर तातूंत कोथिंबीर पाल घालचो. आता 1 होड पेल्यान उदक घालून घेवचे आणि उदकाक गजगज येवचे दिवचे. धाकण धापल्यार बेगी गजगज येता. उदकाक बरो गजगज आयल्यानंतर तातूंत पातळ करून दवरिल्ले चण्या पीठ घालचे. बेसन पयली पातळ करून अशी डायरेक्ट खतखशी उदकाक घाल्यार ती गुळी जावची चान्स उरता. तश म्हण ते पयलीच पातळ करून दवरका. पातळ जाय जाल्यार आणि 1 पेल उदक घाल्यार बी जाता. इतले उदकात हो घट्ट झुणको जातलो. गॅसा फ्लेम एकदम लो दवरची आणि धाकण धापून 5 मिनिट उबेचेर शिजच्या दिवचे. गरम गरम झुणको चपाती बरोबर खावच्याक रेडी आसा. तुम्ही बी हो झुणको घरात ट्राय करून पळया आणि कस जाल म्हणून कमेंट करून कळया. आमगेल झुणक्याक लाईक शेअर करा आणि आमगेल चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.